आम्ही आज आमच्या म्हादय न्हंय, ही आमची म्हादय न्हंय थंय सकयल येयल्ले आसा। ही पळय, ही हेडीनसून अशी येता आनी हेडीन सकयल वयता। आनी फाटल्या व्हिडिओन तुमी पयले आसतले तेन्ना उदीक कितल्या सकयल आहले ते, आमी मोटर बी काडपाक गेल्लो तो व्हिडिओन पयले आसतले। आता त्याच न्हंयचे उदीक पळय खंयसून खंय पावला ते पळय। हे तळपां न्ही पळय, ही तळपांकडे हांगा हेडीन तळपां सगळीं दिसता आसतलीं पयलीं, आतां ती दिसना, सगळीं सकयल आहा उदका सकयल। आतां ही पळय ती वयर पावल्या आनी हेंकां सा पयले आसतले हो एक आनी तेजो खंय गेलो तो, हो म्हाजो भाव हांगासर आहा तो, त्या फाटल्यान तो हे दोगय ते पयलींचे जिगरी। आनी हो जो आसा म्हाजो भाव तो हितूर कितें म्हणटा तेका गरोवपाक, नुस्तें गरोवपाक सारको स्पेशलिस्ट। आयज मातशें आमचें कॅल्क्युलेशन मातशें फुडें फाटीं जालें, रॉड हाडूंक विसरले। नेक्स्ट व्हिडिओन तुका शुवर दाखयता आमी हांगा कशें गरयता ते। आनी न्हंय आमची म्हादय फूल कितें फूल ओवरफ्लो जावन येता। आजून ओवरफ्लो म्हटल्यार चडय ना, आजून पावस तितलोय पडोंक ना। जेन्ना खूब पावस पडटा, घाटार जेन्ना पावस पडटा, जेन्ना ह्या उदकाचो लेवल तो तुमकां तो पळया ते पावता, ते दिसता ते तेच्या वयर पावता, फूल भरता सारको। आमची म्हादय आनी त्या सायडीन फॉरेस्ट। ढग पळय काळे जावन येयल्ले आहा वयर, आतां पावस येवपाच्या मार्गार आसा। आनी ह्या सायडीन वत पळया, एका सायडीन वत आसा, एका सायडीन ढग काळे जाल्या आनी पावसय येवपाच्या मार्गारय आसा। आतां पळोवया आमी या घरा तुमकां दाखयता। आतां ही तळपां पळया कशी तळपां आहा ती, ही तळपां कशी आतां ही प्राचीन काळांतली सो म्हटल्यार आतां इतकी जुनी ती। आतां कशी तळपां हांगा येयल्या काय तळपांचो दोंगरच हांगासर आसा तो काय खबर ना, पूण पयलीं पासून आहा, प्राचीन काळ म्हणल्यार फूल म्हणल्यार असो हे फूल तळप आहा अशें हांगासून अशें गेले अशें फूल तळप दाखयता ते। आतां उदका पोंदा ती तळपां सगळीं, कळ्ळें कशी आहा पळय तळपां ही। आनी जे आमी आतां ह्या तळपार उबे आहा, त्या तळपा पोंदा एक होल आसा व्हडलो, आरपार दिसता त्या सायडीनसून ते ह्या सायडीन। म्हणजे जेन्ना उदीक कमी जातलें तेन्ना दाखयता। आतां हो जो पेटो आहा तो कोणाक तरी सोदता, आतां वास येयला कोणाक सोदता आतां ते कळना तेका ना, पळयता तो पळया। आनी तेजो तो दुसरो वांगडी आहा तो वर्रात, तेका टेन्शन ना, तो सुशेगा, तो राजा महाराज सुशेगाद बसला पळया तो। आपयले आसा तेका कळटा पूण तो मुद्दाम पळोवन घेयना ह्या सायडीन। चला थंय या आतां वयर। चला आतां वयता आमी वयर, पावस येवपाचो टायम जाल्लो, काळेंच जाला। चला या आतां घरा। ईश्वरात म्हाका सांग, तुका खबर आहा तळपांचें कितें लॉजीक, कशी येयले आसतली बी? खबर ना, पूण वाडटा तळपां ती। हा पळया तळपां वाडटा, आयकून घ्या सारकें, तळपां इल्ल्या वर्साकूय वाडटा ती, इल्ली वाडटा म्हटल्यार पळया कितें लॉजीक आहा तें। म्हाकाय दिसता वाडटा, कित्याक की अशी हायट वाडत वयता। आतां जमीन सकयल वयता काय तळपां वयर सरता देव जाणा, पण अशें दिसता की आमकां तळपां वाडटा ती। पळया जे ह्या म्हादय न्हंयचें उदीक जेन्ना वाडटा तेन्ना तें जेन्ना म्हणजे चड ओवरफ्लो जाता तेन्ना तें उदीक हे पळय हांगासून तें वयर पावता, थंय फूल भरता हें। हो फुडें फुडें जाता, फक्त फुडें फुडें कितें जाणा पूण पळय। आनी हांगासर एक जामाचें झाड आहा, दाखयता। हे जामाचें झाड। ईश्वर जाम केन्ना लागता, खंयच्या म्हयन्यान?
फुल स्ट्रे फाटल्या महिन्यात लागलेलं आहे जाम म्हणल्यार जाम ते एप्रिल मे ह्या म्हयन्यान ते लागता म्हणल्यार मे हो त्यांचो सोंपपाचो टायम तेच्या पयलीं एप्रिल मार्च या अशें ह्या हितून हे आमच्या चुलत काकाचे भाट ते माडयो लायल्ल्यो आहा तेंच्यांनी सगळ्यो माडयो लायल्ल्यो आहा हय आणि भाटान चलतना चपलां तर केन्नाच घालूंक जायना कित्याक की जे दाखयता तुमकां खंय हाय पळय ही पोवली पळय कशी आयल्या ह्या पोवलेचेर निस्टोंग जाता हे पोवले अशें निस्टोंग जाता हेच्या पोवल्यांचेर जेन्ना चपलां घालता आमी येयले चपलां घालीन सो चपलां घालप ना एक बरें बूट घालून येवप हो व्हाळ म्हणजे बारीक व्हाळ वचून येता असो पळय तो न्हंयक जॉयन जाता फुडें वचून सद्या व्हाळाक त्या उदीक ना हा हय पळय ह्या व्हाळाक ह्या नुस्तें चडटा फूल वयर जेन्ना आमी नाल्ल बी पडटा सुपारी पडटा तेन्ना पळय दाखयता तुमकां जेन्ना सुपारी नाल्ल कितें व्हरपाचें लाकडां व्हरपाची जाली म्हणल्यार वयर चुलीक न्हाणयेक लाकडां जाय जाल्यार आमकां पळय हांगासून फूल चट्टी काडीत वयर थंय वचोंक जाय म्हणल्यार पळया नरेश्वरा जाम जाता न्हू सकस वयर पावता काबार जाता वयर पावता म्हटल्यार आतां आमकां फुडें बांय आमची फाटल्या एका व्हिडियोन तुमी जो मोटर आमी बसयतालो तो त्या व्हिडियोन ती बांय दाखयली पळया ती आतां दाखयता तुमकां परत म्हणल्यार पावस पडोन तें उदीक आतां वयर पावलां आसतलें बांयचें दाखयता पळया तेन्ना उदीक कितलें सकयल आसलें आनी आतां पळया एकदम क्लीन उदीक आहा पळया एकदम क्लीन सारकें क्रिस्टल वॉटर पळया ही आतां हेज्यान आनी पावस पडत जाल्यार ती आनी वयर पावता सारकी एजीक पावता वयर भितूर बेबकां बेबे नुस्तीं सुद्दां आसा भितूर ती दिसची ना सकयल खंय तरी आहा बारीक बारीक आहा तो मोटर बघा तो फाटीना दाखयलो पळय तो आतां फिट करून आमी आतां उदीक वयर काडला तेजें ही उदीक काडपाची गाडी विचारात आतां सांग पळया कितें तेजें फंक्शन कशें कितें आसता तें हे पयलीं लोकांकडे मोटर बी नासले लायट बी मागीर कळशांनी दोरी बांदून काडप उदीक पयलींचे पळया म्हटल्यार कशें आमी तरी आतां एमर्जन्सी दवरला लायट बी गेल्यार मोटर आमकां स्टार्ट मारूंक मेळना आमी हितूनच व्हरता जाय जाल्यार म्हटल्यार की हातीन तुमी डायरेक्ट वयर काडटा तो सोडून तुमी ह्या गाडयेक घालपाचें एक राजू घालो
आनी कळशी सकयल बांद देवपाची आनी ती स्मूथ सारकी वयर म्हटल्यार चड ताकतय लागना स्मूथ येता वयर. आतां पळय आमी सकयलसून वयर चडात चलात येयल्या फूल दोंगर चडात वयर पावले. हा पळया कशें रे कितें म्हणटा रे कुसुंड. पळया ह्यो कुसुंडो ह्यो पावसान चडशे पावसानच दिसता ते. आनी ते केस पळय कितले आहा ते हे समज तुमच्या आंगार चडलो चुकोन लागलो सुद्दां जाल्यार ते फूल तेजे केस आहा पळय ते दसता आनी खाज पडटा. आनी ते केस तेजे म्हटल्यार खाज पडटा ते कमी करपाक ताका एक हें आसा कितें वखद आहा तें म्हटल्यार ताळखुळो तुका दाखयता. तरी पळय तर आनी पळय कुसुंडे कितले आहा ते पळया केदे आहा पळया ते केस पळया कशें दिसता ते. हे फक्त तुमच्या आंगार चडा पुरो इतलेंच. ज्या जाग्यार चडटा पळय ते तांबडे लाल जाता आनी केस तेंचे लागता. आतां ते वखद म्हणटा पळय ताळखुळो तो तुमकां दाखयता वयर आसतलो हांगा ना तो दाखयता तुमकां वयर. पावत येयले आमी घरा कडेन. पळय वखद म्हणटालो पळय आतां हें वो ताळखुळो तेजी ती पानां काडपाची आनी ती बारीक करपाची तेजो रोस काडपाचो. आतां दाखयता पळय तो भाव म्हाजो काडपाचें पानांतली ओडपाची हे उडोवपाचे हे मातसो असो चुरो करपाचो. चुरो केलो की जो मातसो रोस येता. रोस असो मागीर लावप अशें रोस येता पळय रोस लावप आतां रोस येता पळय तो रोस खंय लावप जे तुमकां आत्तां तो एक कुसुंडो म्हणून दाखयल्लो पळया त्या जाग्यार लागता त्या जाग्यार तर लावप. नाल्यार आनी तुमकां म्होवाचे मूस चावले नाल्यार कितें म्हणटा ताका वेंचू चावलो जाल्यार ताका हें वखद A1 ताळखुळो म्हणटा. त्या ताळखुळाची पानां काडप चडशी ती कोंबऱ्याच्योच काडप वयल्यो आनी तेजो रोस काडपाचो आनी तो लावपाचो. आमचो ट्रेडिशनल वखद गांवठी उपाय. आतां आमी पावल्या वयर घरा कडेन. आतां पावसय पळय आमी भंयान तर वयर येयल्ले पावस येतलो म्हणून पण पावसूच गेलो. आतां वत येयला कडकडून सारकें. ढग सुद्दां पळय कितले निवळ आहा ते ढग सुद्दां खूब येयल्या दये फूल आहा पळया. तर हांगासर हांव आतां व्हिडियो एंड करता. तुमकां आतां नेक्स्ट व्हिडियोन तुमकां आनी कितें तरी दाखयता अशेंच नॉर्मल जे डे टू डे आमच्यो कितें एक्टिविटीज आसात त्यो. So take care and goodbye. See you in next video.